वर्षाचो सादो काळ 27वे सातोळे शुक्रार बाग्यून पावलून गलिसियेकारांक बरयलेली चिठी वेले वाचप। बाबा भयणीनो, भावार दोल्ला तीच मनशां अब्रामाची संसोद म्हूण तुमी सोजमुचें। भावार्थ उदेशी देव विदेशांक प्रामाणीकपण दितलो म्हूण आदींच पळोवन पवित्र पुस्तकान अब्राम शुभवर्तमान अशें फुडेंच गमयलें। सगळ्या राष्ट्रांक तुजे उदेशी आशिर्वाद मेळटलो म्हणटोच जी बाबाट्टान चलतात तांकां बाबार्थी अब्रामा बराबर आशिर्वाद मेळटा। सुमूर्तीचे कोदुसेरेर विश्वास ठेवतात तितली शिराप पडलेली। कित्याक अशें बरयलेलें आसा, जो कोण समूर्त तिच्या पुस्तकार बरयलेल्या त्यो सगळ्यो आज्ञा सदांच पाळिना ताचेर शिराप पडूं। कोणूच समूर्त उदेशी देवा मुखार प्रामाणीक जायना म्हूण सांगचें लागचें ना। कित्याक प्रामाणीक मनीस भावार्था वरवीं जिवीत जोडटलो आनी समूर्त भावार्थाचेर दवरलेली ना, कारण अशें सांगलेलें आसा ह्यो आज्ञा पाळता तो मनीस तांचे उदेशी जिवीत जोडटलो। आपूणच आमचे खातीर शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां समूर्तीच्या शिरापांतली सोडयली, तर अशें बरयलेलें आसा लांकडार उमकाता तो मनीस शिराप पडलो। क्रिस्ता जेजू उदेशी आब्रामाचो आशिर्वाद विदेशांक पावचे खातीर आनी भासायलेलो आत्मा भावार्था उदेशी आमकां मेळचे खातीर अशें घडलें। देवाचें उतोरें, देवाची व्हड उपकार। जबाब, सर्वेश्वर आपलो करार सदांच मनांत दवरता। बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजांत सर्वेश्वराक दिनवासता। सर्वेश्वराची कर्तृत्वां उंचली वरती तांचेर संतोषतात ताणी ती नियाळची। जबाब, सर्वेश्वर आपलो करार सदांच मनांत दवरता। मोहिमेंत देवान ते केलां तें सगळें लखलखीत परजळीत तांचे प्रामाणीकपण बाळगतात सदाकाल। आपल्या विजमिताचो तो आमकां उगडास दवरता। सर्वेश्वर मायेमोगाचो आनी काकुतीन भरलेलो। जबाब, सर्वेश्वर आपलो करार सदांच मनांत दवरता। आपली भक्ती करतल्यांक जो जेवंक खावंक दिता आपलो करार सदांच मनांत दवरता। राष्ट्रांचे दायज आपले परजेच्या हातांत घालून आपल्या कर्तृत्वांचे तिकां बळ दाखयता। जबाब, सर्वेश्वर आपलो करार सदांच मनांत दवरता। सर्वेश्वराक जय जय। स्वामी म्हणटा, आतां ह्या संवसाराचो अधिकारी भायर पडटलो आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उंच उबारतीत तेन्ना हांव सगळ्या मनशांक म्हजेशी ओडून हाडटलो। सर्वेश्वराक जय। लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। ते लोकांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें, बेलझेबूल देवसराच्या प्रधाना उदेशी हो देवसार काडटा। हेर कोण कोण जेजूची परिक्षा करूंक सर्गावेली एक खुणा ताचे लागीं मागताले। तांची चिंतना ओळखून ताणें अशें तांकां म्हणलें, दर एक राजा दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार ते पाड जातले आनी घरार घर मोडोन पडटले। म्हणटोच सैतानूय दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार ताचें राज कशें उबें उरतलें। तर बेलझेबूलाचे पदवेन हांव देवचार काडटा अशें तुमी म्हणटात, हांव बेलझेबूलाचे पदवेन देवचार काडटा जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पदवेन काडटात तर? म्हणटोच तेच तुमची नीत कोत्तले। पूण हांव देवाचे पदवेन देवचार काडटा जाल्यार देवाचे राज तुमचे थंय खरेंच पावलेशें जालें। कोण एक बोलीश मनीस हातयारा घेवन आपले रावणे राखीत जाल्यार ताचे कडेन आसा तितल्यांकूय कांयच भिरांत ना। पूण ताचेकूय बोलीश दुसरो एकलो येवन ताका हारयत तेन्ना ज्या हातयारांचेर तो पाती येतालो ही सगळीं काडून घेवन तो ताचो माल वाडटलो। म्हज्या भागाना तो म्हजे आड आसा आनी म्हजे बरी पुंजय ना तो शिंपडायता। मेळो आत्मो मनशा वेलो भायर सोरतोच तो सुक्या सड्यार विसो सोदीत भोंवता आनी आपणांक विसो मेळना जावन तो म्हणटा, हांव भायर सरलेलो त्या म्हज्या घरा हांव परत वेतलो। आनी थंय ये जाल्यार ते झाडलेले आनी नेटवलेले ताका मेळता। तेन्ना तो वचून आपणावून नश्टे आनीक सात आत्मे आपणा सांगाता घेवन येता आनी भितर रिगून थंय ते आपले ठिकाण कोत्तात आनी त्या मनशाची मागिल्ली दशा आदले परस पास जाता। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। हे वाखाणणी तुका क्रिस्तां।